Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Goa comes alive with the festive cheer of Christmas with dazzling lights, stars and Christmas trees. Clear skies and pleasant temperatures give Christmas the perfect weather. IMD however forecasts some rain on the 27th. Welcome back. Garbage has become a growing problem on many roads across the state. And despite various initiatives and efforts to tackle the issue, little seems to change. The latest area to fall victim to this problem is the service roads alongside the state's newly constructed highways. So the question remains, who is to blame? Is it the local authorities for not enforcing stricter measures, or is it the citizens who show little regard for the environment? एक वटेन आमी आज क्रिसमस सेलिब्रेट करतात आणि दुसरी सायडीच्यान हांगा जी वेस्टर्न बायपास हायवे गेल्या ह्या वेस्टर्न बायपास हायवेचो जो रोड आसा जो सर्वीस रोड आसा ह्या सर्वीस रोडाचेर आमी गार्बेज उडयतात. आतां तुमकां सेम दाखयता आमी क्रिसमस सेलिब्रेट करता आसतना दुसरी सायडीक लोकांनी पळय इतली गार्बेज हांगा हाडून उडयले कडेन आसा, चिकनाचो वेस्ट उडयले कडेन आसा आनी कसलो कसलो वेस्ट जो आसा हो सगळो बॅगां भरल्या पोतयां भरून हांगा उडयले कडेन आसा. आनी हो उडयलो तो असो की ही जी वेस्टर्न बायपास रोड जो गेले कडेन आसा ह्या वेस्टर्न बायपासा वयल्यान काडटात पोतयो आनी सकयल उडयतात. सर्वीस रोड आसा त्या हेचेर आनी ह्या सर्वीस रोडा सायडीक घरां आसा लोकांली ह्या घरांचेर पडटा आनी घरा सायडीक तुमकां आमी पडलो दाखयतात. आनी त्याच बरोबर ह्यो ज्यो गार्बेज आसा ह्या गार्बेजी इतलो वास येता कित्याक हितूंक वेस्टूय आसा चिकनाचो आनी बाकीचोय वेस्ट आसा. आनी हे जे सायडीक घर आसा ह्या घराक खुबशे त्रास जातात. हे घरांत जी फॅमिली रावता त्या फॅमिलीची भुरगीं सदां बरी ना जातात, तांकां 2-2 दिसांनी दोतोरागेर व्हरपा जाय पडटा आनी हांगा येवन पळोवचें इतलो वास मारता की रावपा जायना. हांगा लोकांनी आज मागले कडेन आसा की आमी इतले रातचे सुद्दां हांगा रावन पेट्रोलिंग करतात पूण केन्ना हाडून उडयतात तें कळना. आनी तेणी शिटकावणी दिले कडेन आसा जर आमच्या हातीन जर कोणी उडयत तो मेळ्ळो जाल्यार बरी जावपा ना. हेजेर आमी लोक आसात ते कायदेशीर कारवाय करता म्हणून आमी पुलिसे बी रावपा ना म्हणून. कित्याक अशी रस्त्याचेर जर अशें करून जर गार्बेज हाडून उडयली जाल्यार कितें. लोक राती 3 वरांचे येताय आनी सगळी गार्बेज वयल्यान उडयताय, थोडे कार तापताय, सकयल उडयताय वयताय. आमकांय ते धरपा भिरांत जाता कित्याक आमगे घराक कोण अटॅक करीत रातीन उडयता रातीन उडयताय चिना बिना येताय रातीच्यान उडयताय. आमकांय भिरांत जाता आमगेली भुरगे आमकां कितें अटॅक बी करीत न्हू. हे काम पंचायती गेले हे काम पंचायतीन करूं जाय. कॅमेरा बी बसयतले ते मॉनिटर करपाक पंचायतीक हे काम. सो ही पुला वयल्यान उडयता हे येवन हय रातचे पुला वयल्यान उडयताय आनी सकयल येवन कार तामताय आनी पायमान फोंटमान उडयताय. हे तुमगे घर साम तेकोन आसा. हय मुगे घर तेकोन आनी आमगे पयतून बरी ना जाताय. म्हजो एक सिंतिमेंत बोरगोट कोत्ता आनी तो सिंतिमेंत म्हणल्यार हो आमचो गांव इतको नितळ निर्मळ सांबाळलेलो पूण आतां तो ही हायवे जाल्ल्यान तो आतां बुरसो जाला आनी पर्यावरणाचेर हे अटॅक आक्रमण म्हणटकच हांव सांगपा सोदितां लोकांनी सिविलायज जाले जाल्यार हे अनसिविलायज पण कित्याक लागून करप. खाताय पिताय वेस्टेज हाडटाय हिंग उडयताय आनी हिंगा आमचो बाब फ्रँकी मुगे भुरगेपणाचो इश्ट तो रावता तेगे घराचे बोगलेको आहा. परत परत तेगे भुरगीं ह्या वासान दुयेंत पडटाय तेका दोतोरागेर व्हरपा पडटा. हे उडयताय ते चडशे भाडेकार आनी फ्लॅटान रावताय ते. आमगे वाड्यान जायते जाण एकले घर घेवन आसात ते आपणा गार्बेज कितकोन ट्रीट करूंक जाय ते जाणाय. धाकटोसो होंड बी मारताय तितून प्लास्टीक बी घालताय उजलायताय काबार गार्बेज. पूण हे लोकांक कोणी कितकोन कळोवपाचें. Ramesh Naik Raut, Subhashish Kovekar and Muzaif Shaikh for Goa 365. Goa came alive with the joyous celebration of Jesus' birth, marked by devotion and grandeur. Midnight masses in churches witnessed a massive turnout of faithful worshippers. The churches were beautifully decorated with dazzling lights, stars, and vibrant ornaments. Captivating nativity scenes depicting the story of baby Jesus' birth added to the festive spirit. Here's a glimpse of the Christmas cheer.
सगळ्यांक तुमकां पयले सुवातेर मॅरी क्रिसमस. आमच्या भावान गोठो केल्लो, खूब काम बा करून तेणें शेतांतल्यो चारी बा हाडून मेहनतीन आपले थर्मोकोलाची बा पॅनल्स बा केल्या आनी एक बरोसो जेजूक येवकार दिला. तसोच तेणें जेजूचो गोठ्यान जल्म दाखयल्लो तो आसा. तशीच जर मावंटन वॉटरफॉल केल्ले आसा तेवूय दाखयले आनी हिंगा 3 जाण जग घेतात तेवूय दाखयल्ले आसा. 3 किंगडम येतात ते दाखयले. आमी गोठो गेला 22 डिसेंबर जेजू जल्माचा तो दीस. थंय घर केले आमी केलोच तो जेजूचो गोठो. साधारण कितले दीस लागले तुमकां हाका? 15 दीस तरी लागले. तसोच आमी बुदक कट केला आनी 4 राती दोंगरा कडी ते आमी शेतांतली हाडून लायल्या. जेजूचे मांस आनी रगत आमी शेवला. ताचे गोठायेन आमकां गोठ कोर आनी उत्सवी कोरस बरे भाशेन पाडून समोर भोवंक आमकां दिव. क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं 2024 वरोस पाप साहेबान मागण्यांचे वरोस म्हूण वरगोटले. जेजूच्या जल्माच्या उत्सवी वर्साक तयार जावन आपुणूच तो काडून आशियेच्या 4 देशांनी भोंवडी करूंक गेलो. थंय तो दुसऱ्या धर्माच्या मनशां लागीं उलयलो, क्रिस्तांवां लागीं उलयलो. तांचो भावार्थ आनी बरोबरसो ताणें गोठ केलो आनी परत गेलो. आमी सगळ्यांनी भायबोन फ्रांसीस शावेराच्या एक्सपोजिशन वांटो घेतला. सगळ्या संवसारांतलो इंडियेंतलो लोक आयलो. तांचे बरोबर आमी भायबोन फ्रांसीस शावेराचो उमाव घेतलो. बरोबरशाची यात्रेकारां कशी गेली आनी मातसो आमचो भावार्थ आनी बरोबरसो वाडलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सगळ्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार ऑगस्ट हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळे आपापले लावून नांव घेवन दिवं आपल्या गांवांत वेताली. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गालिल्यांतल्या नाझारेथ नगरांतावन जुदेयांतल्या बेथलेहेम म्हणलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचे उतर जाल्ले गोरबेस आसतले मारये सांगाती आपले नांव लावून दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. त्याच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले हीण राखताले आनी ओचितूच एक देवदूत तांचे सरशी उबो जालो आनी देवाचे तेज तांचे भोवती परजळ्ळे आनी ते भिवून थरथरले. Live peacefully without any drunken brawls and all that, and they have agreed to it. In fact, I reached 1 or 2 fellows whom I thought might be drinking. It was nice to see that, and I saw you filming it. I was very happy that some good things are being filmed so that Goans know that Goa is open to people who should respect Goa
the ethos of Goa in the Goa politicians understand also that we live like brothers and sisters. A blessed Christmas and a joyful New Year. So enjoy and be safe. And this clip is been done by our youngsters and the main pillars, the Danger Zone boys. This has brought all of us together and keeps us united every year. Overwhelming but also very exciting, and it feels very nice to be here with everyone. सगळ्या डेंजर झोन बॉयजाच्या नावान दांडेवाडो शिशिनी सगळे आमच्या फ्रेंड अख्खे संवसाराक शिंपडलेले आसा तांकां एक हॅपी क्रिसमस आनी जॉयफूल न्यू इयर मागता. हे फावटी आमचे सगळे प्रेझेंटेशन आमचे सगळे यंगस्टर्सांनी केलां आनी आमची तांकां सभासकी आमी तांकां काल जाणदान डेंजर झोन बॉयज तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे आमच्या भाव भयणांक खुशाल बरीत नातालां आनी तेच परी बरे नवे वर्स हांव येता. Goa 365 team. We will take a short break. Stay with us. And finally, for the weather, Christmas this year came with clear skies, a gentle breeze, and pleasant temperatures. However, we may expect some turbulent weather before heading into the new year, with IMD forecasting some isolated rain on the 27th. Here's more on the weather. Goa will continue to experience dry weather with shallow to moderate fog or haze, likely during the mornings and evenings. Maximum temperatures will remain steady at around 32 degrees Celsius, with minimum temperatures dipping to 21 degrees Celsius by the weekend. No weather warnings have been issued for the region. Looking ahead, the forecast predicts largely dry conditions for the next week. However, there is a possibility of isolated light to moderate rainfall or thunder showers on December 27th. While dry weather prevails, tourists and residents alike can enjoy outdoor Christmas festivities without disruptions. The clear skies and pleasant temperatures are perfect for celebrations. Humidity levels to persist around 93%, mostly dry weather with shallow fog haze. In mornings and evenings, light to moderate showers possible. On the 27th of December, maximum and minimum temperatures for Monday 32 degrees Celsius and 21 degrees Celsius respectively. No warnings issued for the Maharashtra-Goa coastline. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. As we wrap up this news bulletin, we'd like to take a moment to wish all our viewers a Merry Christmas. Let this season remind us of the power of love, hope, and togetherness. Whether you're spending it with family, friends, or even finding joy in your own quiet moments. May your days be filled with peace and happiness. Until next time, take care, stay safe, and keep watching Goa 365.